सध्या आम्ही हंगा गोयचे दाबोली मेरपोटाचेर आसा आणि आमकां हंगा फाटल्यान दिसती पडटा गोयचे गोवा प्रदेश यूथ काँग्रेस आणि काँग्रेसचे फुडारी एल्विस गोम्स हंगा आयिल्ले आसा. खंय तरी तांच्यांनी एक प्रोटेस्ट रॅली हांगा काडिल्ली आसा आनी जायते दीस जाले काँग्रेस लिडर एल्विस गोम्स जो आसा हो बोवाळ मारीत आसलो की खंय तरी इंटरनॅशनल फ्लायट जे गोंयान येवपाचे आसा खंय तरी मोपा एअरपोर्टार डायवर्ट जातले अशें तांच्यांनी पयलीं सांगिल्लें आशिल्लें आनी आयज खंय तरी एअर इंडियाची फ्लायट हांगच्यान जी गॅटवीक वताली आठवड्यान 3 फावट ती आयज खंय तरी मोपा शिफ्ट जालें म्हणटकच हांगा तांच्यांनी प्रोटेस्ट केल्लो आसा. तांचें खंय तरी म्हणणें आसा की एअर इंडिया जी आसा ताचेर खंय तरी गोव्हर्मेंटान प्रेशर घालून मोपा ह्यो फ्लायट डायवर्ट केल्ल्यो आसा आनी तांचें म्हणणें आसा की हाजे फुडें सपोज सगळे इंटरनॅशनल फ्लायट जरी दाबोलेच्यान मोपा एअरपोर्टाचेर व्हेली जाल्यार ऑटोमॅटिकली ड्यू टू लॅक ऑफ वायबिलिटी हो गोंयचो एअरपोर्ट जो आसा दाबोलीम एअरपोर्ट हो खंय तरी बंद पडटलो आनी जायते प्रवासी हे जे फ्लायटीचेर वचपी जायते प्रवासी आसा सावथ गोवा डिस्ट्रिक्टांतले आसा आनी खंय तरी तांकां भरपूर इनकन्विनियन्स आयज जाता आनी हाका लागून तांच्यांनी हो प्रोटेस्ट केल्लो आसा. तांच्यांनी हेंय सांगिल्लें आसा की काँग्रेस वील टेक दीस इशू ऑफ इन द असेंब्ली जावं हो मुद्दो ते मुखार फुडें व्हरतले आनी कशेय भशेन हे जी डायवर्जनां आसा इंटरनॅशनल फ्लायटीची ती तांकां बीजेपीक ते अलाव करचे ना आनी खंय तरी गोंयचो दाबोलींचो एअरपोर्ट हाचो फुडार राखपाचें काम ते करतले. वी आर हियर गॅदर्ड नॉट अगेन्स्ट एअर इंडिया बट वी आर अगेन्स्ट शिफ्टिंग बेस ऑफ इंटरनॅशनल फ्लायट्स टू मोपा एअरपोर्ट बाय एअर इंडिया. And we are also aware that Air India has not done this on its own, but they have been completely pressurized by the government to do this. I would just talk on 3 points today. First thing, the entire drama that's created of shifting the flights from Dabolim Airport to Mopa Airport is just a political stunt to put pressure on the South Goans to make them fear that if BJP does not come in power in the Lok Sabha 2024, then Dabolim Airport will not be functioning, and if they want this problem to be solved, then they have to be bringing back the BJP in power. Unfortunately, this drama is created by the BJP itself of bringing Mopa again here. Secondly, speaking of tourism and taxi businesses, it's definitely going to hit the taxi business because of the distance and the logistics. That's completely not in favor of any of the taxi owners. This is a historic airport. Even before Portuguese left this state of Goa, this was a civilian airport. You go back in history and see viability म्हणून आसता आनी हांव परत उलयलां जेन्ना इंटरनॅशनल ऑपरेशन हांगच्यान आसतली तेन्ना हो एअरपोर्ट सस्टेन जावपाक डिफिकल्ट जातलो ताजी इकॉनॉमीक वायबिलिटी पडटली. हें सगळें कित्याक लागून जाता एक प्रायवेट ऑपरेटर जो आसा GMR आनी थंय एक हँडलिंग एजंट आसा सेलेबी म्हणून हे फक्त ह्या 2 मनशां खातीर ह्यो फ्लायटी हांगच्यान ताणें हालोवपाचो हें षडयंत्र जें रचलां तें हळूहळू बाकीच्यो एअरलायन्स वयतल्यो. हे मुख्य म्हणजे आमच्या गोंयकारांक त्रास जातले ह्या भागांतल्या लोकांक त्रास जातले. आज तुमी एकच उदाहरण दिता एक काणकोण सावन येवपी मनशाक जो काय बरो हांगच्यान फ्लाय जातालो इंटरनॅशनल डेस्टिनेशनाचेर वतालो ताका आज कितले त्रास जावचे ना. आमी मोपाचेर विरुद्ध कांयच उलोवंक ना. आमी म्हणटा ती एडिशनल फ्लायटी घाला. तुमकां एडिशनल फ्लायटी घालपाक कोणें आडायल्या? वास्को येवन सांगलेले 29 जूनाक की इंटरनॅशनल एअरलायन्साचेर दबाव आसा हांगच्यान मोपा व्हरपाक आनी तें सिद्ध जालें. आतां परवाच्यान हांगच्यान जी गॅटवीक वचपाची आठवड्यातून 3 वेळाची फ्लायट ही मोपाच्यान स्टार्ट जातली. हळूहळू हो एअरपोर्ट सोंपोवपाचो हे षडयंत्र ह्या सरकाराचें हाचेर विरोध म्हणून आमी आज यूथ काँग्रेस हे आमच्या फुडें सरल्या हे लोकां मुखार हाडपाक. हो एअरपोर्ट आसा तो सरकारी एअरपोर्ट. सरकारी जे कितें यंत्रणा आसा ती हळूहळू विकपाच्या मार्गार हो सरकार आसा आनी मोपा एअरपोर्ट जो आसा तो प्रायवेट लोकांच्या हातान आसा. ताचो फायदो जावपाक हे ऑपरेशन काडले दाबोली टू गॅटवीक. हळूहळू कटार एअरवेजूय वयतले ओमान एअरवेज वयतले आनी जी इंटरनॅशनल ऑपरेशन हांगाच्यान जातालीं ती सगळी शिफ्ट जातली आनी हो एअरपोर्ट हळूहळू मरतलो. ते एक सेंटराक आसा एक गोंयान आसा. ही दोनी इंजिनां आज देश विकता. ते लोक थंय सेंटराक देश विकतात आनी गोंयकार हे गोंयचे जे सरकार आसा बीजेपीचे हे गोंय विकता हेजी आमी तुमकां प्रूफ दितात.
जे सेंटरला सरकार असत तुम्ही पळयात आज सगळे मोठे मोठे कंपनी स्टार्टिंग विथ BSNL या लोकांनी कोशो पाड घातल्यो. दे आर गिविंग अ स्लो डेथ टू दीज कंपनीज. एसेन्शियल सर्व्हिसेस, एअरपोर्ट, एअरपोर्ट फ्युअल, आमचे शिप शिपिंग, आमचे पोर्ट्स, हे सगळे या लोक हे लोक आमचे असं पळय ते विकतात. पोतन प्रुडंट मीडिया खातीर विक्रम नाईक. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.